Congress has postponed its announcement to declare candidates of 2 Lok Sabha and 3 by-election seats because they fear that BJP may either dissolve the existing assembly or keep it under suspended animation with the President's rule. But BJP has dismissed this possibility. The ruling party reiterates that the existing coalition government would complete its 5-year term. Congress has almost completed its procedure and was supposed to declare its candidate this week. But GPCC President Girish Chodankar says they are waiting to declare it as a political strategy. He still suspects that existing assembly could be dissolved and Goa may go for fresh election along with Lok Sabha. कॅबिनेट मंत्र्यांक खबर नासतना हेजे पयलीं असेंब्ली डिसॉल्व जाली. कॅबिनेट मिनिस्टरांक मागीर कळ्ळें की आमी हें डिसिजन घेतलो कारण कॅबिनेट मंत्र्यांनी तें डिसिजन घेवंकूच नाशिल्लें. सो ह्या परिस्थितीक तेणी सद्याक कसलें रेजोल्युशन घेवन दवरल्यान हें कशेंच कळपना. जेन्ना ती गव्हर्नरा कडेन पावतले तेन्ना मंत्रिमंडळाक कळटलें की हें रेजोल्युशन आमी पास केलें म्हणून. ही परिस्थिती आसा. त्या खातीर प्रत्येक फावटी कॅबिनेट मिटिंगेक मंत्रीच रेज करता इशू की डिझोल्युशन जातलें काय ना आनी मुख्यमंत्री तांकां सांगता ना हे बेश्टेच काँग्रेस करता. सो हो प्रश्न मंत्र्यांनी उपस्थित करप कॅबिनेटीक म्हणजेच मंत्री अस्वस्थ आसात. मंत्र्यांक खबर ना कितें जातलें तें फाल्यां आनी तांचो पर्रीकराचेर कसोच विश्वास ना. तो कितेंय करपी. सो ते कितेंय करपाक शकता. डिझोल्युशनूय करपाक शकता, सस्पेंडेड एनिमेशनाकूय ते वचपाक शकता. सो कितेंय जावपाक शकता आनी आमी सगळे परिस्थितीक तोंड दिवपाक आमी तयारी दवरलेली आसा. डिझोल्युशनाचो तर इशूच ना. तुमचे जर तुमची मंत्रिमंडळात डिस्कशन जाताच कित्याक आनी परत परत मंत्री स्टेटमेंट कित्याक दितात. तेंची पार्टी दिता, तेंचे मंत्री दितात म्हणजेच कितें तरी आसा भितर म्हणून तो दुमोर येता परत परत. Goa's BJP President Vinay Tendulkar terms it as a Girish Chodankar ke Hasin Sapne. No dissolution, no suspended animation. The candidates are also decided, but waiting for formal note from the Central Election Committee on 18th of March. Next Monday, he has even hinted that Lok Sabha candidates would be Shripad Naik and Narendra Savoykar. कशें आसा गिरीश चोडणकर किंवा काँग्रेसवाल्यांक स्वप्न पडटा खंय विधानसभा डिजॉल्व जातली म्हणून किंवा आमच्या सहकाऱ्यांक भंय घालपा खातीर तेंचो एक हें आसतलो. पूण आमकां हें सरकार 5 वर्सां सरकार चलोवपाचें आसा आनी आमकां जाल्यार गोंयचे भाजपाक तरी हें विधानसभा बरखास्त जाल्ली नाका. आनी भारतीय जनता पक्षाची सगळी तशी तयारी जाल्ली आसा आनीक जवळ जवळ दक्षिण गोंयचे उमेदवार आनी उत्तर गोंयचो उमेदवार कारण एक मंत्री आसा, एक खासदार आसा. तशें आमचे दृश्टीन ते दोनूच कॅन्डिडेट आसा. पण येणाऱ्या 18 तारखेर केंद्रीय निवड समितीची बैठक आसा दिल्ली. थंय हांव आनी संघटन मंत्री त्या बैठकीक आसतले आनी थंय ह्या नांवाक क्लियरन्स मेळटलें आनी मागीरूच ती दोनूय नांवां जाहीर करतली केंद्रीय समितींतल्यान. पूण हो सगळो प्रोसेस करपा खातीर निवडणुकीचो प्रोसेस करपा खातीर स्थानीक आमकां समिती करची पडटा, निवड समिती. आनी ही समिती आमी आज डिक्लेअर करता गोंय प्रदेशा खातीर तिनी पोटनिवडणुको आनी दोनूय पार्लमेंटरी सिटा खातीर जवळ जवळ 16 जाणांची टीम आसा. आनीक हे बसून मागीर तिनी विधानसभेचे पोटनिवडणुकीचे उमेदवार आनी दोनूय लोकसभेचे उमेदवार हे आमी फायनल करता. Our reporter Ramesh Naik Rath from Margaon and video journalist Yashwant Parab from Panaji.